प्रश्न असो की तुमी इतले डायनामीक पद्दतीन काम करतात, आक्रमक रितीन काम करतात, ऑपोजिशनाक शिंगार घेवपाकय एक धाडस लागता, तेंय तुमी दाखयलां. सो अशे तरेन एक तुमचेर एक आरोप जाला की केंद्रीय नेत्यांच्या नदरेन आपलें बरें काम येवचें हाजे खातीर तुमी धडपडटात ना, ना. आनी तुमचें लक्ष मुख्यमंत्री जावपाचें ना ना, हांव म्हाका जे कितें पक्ष दिता, जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री आसूं, जे आमचे पक्षाचे अध्यक्ष जे पी नड्डाजी आसूं, जे आमचे गृहमंत्री अमित शाहजी आसूं, जे आमचे पक्षाचे अध्यक्ष श्री तानावडे आसूं, जे कितें ते थरयता म्हाजो रोल, जे देवेंद्र फडणवीस जी आसूं, जे कितें म्हाजो रोल ते थरयता, हांव खूश आहा. म्हाजो चेरो पळया, हांव बरो हॅप्पी आहा, हांव म्हाजें काम करता, म्हाका कांयच लागना. आनी दुसरी गोश्ट की ज्या लोकांनी करप्शन केला ह्या लोकांक फुडल्या कांय दिसांनी प्रिव्हेन्शन ऑफ करप्शन ऍक्टच्या अंडर बूक करपाची अत्यंत गरज आहा. म्हणून ह्या लोकांनी सावध रावपाची गरज आहा. जेन्ना ते टीव्हीचेर येता, जे कितें उलयता, ह्या लोकांनी एक विशय करूंक जाय की आपली जी भुमिका आसली, आमी जेन्ना पदार आशिल्ले कितले आमी पयशे केले. 1 कोटीचे जमीन 140 कोटीक विकलेले लोक आहा, 1 कोटीचे जमीन 240 कोटीचे विकलेले जमीन आहा. कितले पार्टनर्स आहा, कोण हे 5 लोक, हे 5 लोक खंय आहा, ह्यांच्या प्रॉपर्टीन शेअर कितलो आहा, हे सगळी यादी म्हाजे कडेन आसा. म्हणून हांव चड उलोवंक सोदिना. लोकांनी मातशें पळोवंक जाय की लोक आयुक्तान मातशें चला आनी घाला केसीस कितें आहा तें.